आमची जो सांबाळ धरतो म्हाका देवा, कित्याक तुजे हांव पातयेला. सांबाळ धरतो म्हाका देवा, कित्याक तुजे हांव पातयेला. Servistora, तुस मुझे दाइस आणि मुझे पीवन मुझा जिणेचो फुडा तुझा हातांत आसा. सर्वेस्परा सदा मुझ्या दोळ्या मुखार हांव दवरता. तो जर मुझ्या उजव्याक आसा तर हांव केदींच हालचो ना. मुझी कुलेगुन सवकाये जियेता. कित्याक तूं म्हाका पाताळांत सांडचो आनी म्हाका तुज्या विश्वासी भक्तांक उसळायेन देखून दिवचो ना. तुझे